हे बुलेटिन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रूमांतल्यान घेवन येतात। गोयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमचे मेरेन ह्या बुलेटिनांतल्यान पावयतात। गेल्या पाहिजे की ही दुसरी आणि तिसरी फेरी आहे। पुराय गोंयांत कितें घडलें? वास्को शांतीनगर वाठारात एक ट्रॅजेडीक इन्सिडंट घडलो। गोयच्या कांय वाठारांनी बरो वाऱ्या वताचो पावस पडलो। तांकां बऱ्या प्रमाणात ही रक्कम सरकारान दिवची। रेंट बाईक आणि रेंट कार भाड्यान दवरपाच्यो केल्ल्यो तांच्यांनी। गोयची फामाद माल्याची जात्रा समिती आसा ते बरीच तिडकल्ली आसा, तर ते सगळे जमिल्ले आसा। हाचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक टीव्हीन केल्लो आसा। ग्राउंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरिल्यात। तंबाखूच्या व्यसनाक आडोवपा खातीर संवसारीक पावंड्यार भरपूर यत्न चालू आसा। डिजास्टर मॅनेजमेंटा तांच्या वांगडा मिटींग केली। आनीकूय म्हत्वाच्या अपडेट्सां खातीर गोमंतक टीव्ही पळोवपाक विसरूं नाकात। हैदराबाद गोमंतक टीव्ही। नमस्कार, हांव ऐश्वर्या खोर्जेकर तुमच्या मुखार घेवन आयला न्यूज रूम बुलेटिन। तर आता आमी आयच्या दिसाचो नियाळ घेवया। तर आता आमी सुशांत गांवस हांचे कडेन या, तांचे कडेन जाणून घेया आयच्या दिसाची घडणूक। केरळाच्या वायनाड वाठारांत जी दोंगराच्या पालसून कोसळून जी दुर्घटना जाल्ली, ते दुर्घटनेच्या फाटभुंयेर आता केंद्र सरकारान पश्चिम घाट पर्यावरण संवेदनशील वाठाराचो जो मसुदो आसा तो परतून म्हटल्यार 6वे फावट जारी केल्लो आसा। महत्वाची गजाल म्हळ्यार हातून गोंयची 108 गांवांचो आस्पाव आसा। 70 धरून केपें, सांगे, म्हाल ह्या वाठारांतली जी गांवां आसात तांचो आस्पाव आसात। आनी फाटले फावट जेन्ना हो मसुदो जारी केल्लो तेन्ना गोंयच्या कांय गांवांतल्या लोकांनी ह्या मसुद्याक विरोध केल्लो। 70 जावं केपें, सांगे ह्या तालुक्यांतल्या लोकांनी विरोध केल्लो आनी तेन्ना लोकांचो विरोध लक्षांत घेवन सरकारान तातूंतली 40 गांवां वगळपाचो निर्णय घेतलो। पूण आतां ही गांवां वगळटली काय तशीच दवरतली ते पळोवचें पडटलें। सविस्तर बातमी साताच्या बुलेटिनांत पळयात। दुसरी म्हत्वाची जी अपडेट येता ती बाणावलेच्यान चर्चिल आलेमांव आसा, जो चर्चिल ब्रदर्स जो एक फुटबॉल पंगड आसा, क्लब आसा, ताचो धनी ताणें सरकाराक एक विनवणी केल्या की जे अनुदान दिता 3 कोटी रुपया ते वाडोवन 5 कोटी रुपया करचे, नाजाल्यार चर्चिल ब्रदर्स हो जो क्लब आसा तो चलोवप खूब कठीण जाल्लें आसा। हे अनुदान वाडयलें ना जाल्यार क्लब बंद करपाची पाळी येतली। सविस्तर दोनूय बातमी पळोवपाक साताच्या बुलेटिनांत विसरूं नाकात। थँक्यू सुशांत। सुशांतांच्यो दोनूय बातम्यो सांगल्यात तो मुजरत तुमी साताच्या बुलेटिनाक पळयात। तर आता आमी एंकरा कडेन या, समिता कडेन, ताचे कडेन जाणून घेया आयच्या दिसाची घडणूक। समिता। निरंकालच्या वानरमारे समाजाक एक वळख दिवपा खातीर फोंडेच्या उपजिल्लोधिकाऱ्या वतीन एक उपक्रम राबयलो। उपजिल्लोधिकारी शुभम नायक जो आसा तांणी स्वता निरंकाल गांवांत भेट दिवन सुमार 100 वयर वानरमाऱ्यांची जन्म प्रमाणपत्रांची नोंदणी केल्ली आसा। तर तांणी हो एक खरेंच बरो इनिशिएटीव घेतिल्लो आसा। ही पुराय बातमी तुमी पळयात साताच्या बुलेटिनाक। थँक्यू समिता। आता आमी उत्तेजा कडेन या, ताचे कडेन जाणून घेया आयच्या दिसाची घडणूक। उत्तेजा। आसगांव रस्त्याची सामकी अवतिकाय जाला आनी सबंद रस्त्याचेर जे आसा ते सगळ्या रस्त्याचेर आसा ते रस्त्याची सगळी चाळण जाल्या फोंडकुलां पडोन। आनी जी बसवाले आहा थंयचे ते तांकां थंयच्यान किंवा जे बायकवाले तांकां गाडी चलोवपाक कुस्तार जाता। ह्याच रस्त्याच्या अवतिकायक लागून आयज थंयच्या वासगांवच्या बस धनियांनी त्या फोंडकुलांनी भरिल्ल्या फोंडकुलांनी बसून आंदोलन एक आगळे वेगळे आंदोलन केलें। आनी जर 8 दिसां भितर जर संबंधीत प्रशासनान जे रस्त्याची दुरुस्ती करूंक ना जाल्यार पंचायती मुखार आमरण उपोशण करतले म्हूण तांच्यांनी शिटकावणी दिल्या। ही तुमी सविस्तर बातमी आयच्या साताच्या बुलेटिनाक पळोवची। थँक्यू उत्तेजा। आनी तशीच जी दुसरी एक जी बातमी आहा ती माऊस पंचायतीच्या वाठारान कोयराचे जे ढीग आहा ते वाडलेलेच आसा आनी पंचायतीन आजून कॅमेरा बीन कांयच लावंक ना सो आनी तेजी एक्शन काय घेवना। सो थळाव्यांचें अशें म्हणणें आहा की पंचायतीन कांयच एक्शन घेवना। सो तेंच्यांनी मागणी केला की पंचायत कडेन हेजो कोयराचो विलो लावचो आनी थंयचो CCTV कॅमेरा बसोवचो। आतां आमी संजना कडेन या, ताचे कडेन जाणून घेया आयच्या दिसाची घडणूक। संजना। मिरामार शारदा मंदिर हायस्कुला कडेन जो ब्रिज आसा तो मोडपाक कालच्यान सुरवात केल्ली आसा। तो धोकादायक स्थितींत आशिल्ल्यान तो मोडचो अशी कांय दिसां पयलीं मागणी आशिल्ली, ती आतां पुराय जाल्या आनी तो मोडपाक सुरवात केल्ली आसा। मिरामारचो जॅक सिक्वेरा रस्तो मिरामार सर्कल ते गोंय विज्ञान केंद्रा मेरेनचो रस्तो सद्या बंद आसा। हो रस्तो बंद आशिल्ल्या कारणान मिरामार सावन दोना पावला वचपी येरादारी मिरामार सर्कला कडल्यान हॉटेल गोवा इंटरनॅशनला वटेन घुंवडायल्ली आसा। दुसरी बातमी आसा ती काल दिवचल शारांत चोरी जाली, चोरीची घडणूक घडली। मुस्लीम वाडो वाठारांत मोहम्मद मामलेकर हाचो बंगलो फोडपाची घडणूक घडल्या आनी त्या बंगल्यांतल्यान 9 लाख रुपया कॅश आनी भांगराच्यो वस्तू मेळून 1 कोटी रुपयांचे म्हणजे माल चोरांनी फारिल्लो आसा। ही चोरयेची घडणूक CCTVन कॅच जाल्ली आसा। फुडली अपडेट जी आसा ती तुमकां साताच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनान पळोवपाक मेळटली।
थँक्यू संजनाच्यो बातम्यो ती आतां चोरयेच्यो ज्यो घडणुक्यो आसा त्यो वाडत आसा आनी हेजेर सरकारान खरेंच उपाय योजना करपाक जाय. आनी दुसरी जी बातमी म्हणजे बालभवनाची परिस्थिती बिकट आसा आनी आतां सद्या ते बालभवन ते फूल पळगता आनी हेजेर सरकारान लक्ष दिवना. सो तेंच्यांनी मागणी केला की पालकांची मागणी केला की हेजेर लक्ष दिवचें आनी हे बालभवन आतां दुसरे कडेन व्हरचें. आनी आतां आमी दिप्ती कडेन ताजे कडल्यान जाणून घेया आयच्या दिसाची घडणूक. दिप्ती. खणी कसिनो तशेंच कोशाच्या येरादारीचे 10,000 जे आसात पळय ते कोटी थकबाकी उरिल्ले आसा आनी ते वसूल करचे अशें निवेदन जे आसा ते तांणी मुख्य सचिवा कडेन दिल्ली आसा अशी माहिती काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर हांणी दिल्ली आसा. जर हे पयशे सरकार वसूल करना जाल्यार राज्यभर आंदोलन करतले अशी शिटकावणी तांणी ह्या वेळार दिल्ली आसा. दुसरी म्हत्वाची अपडेट म्हळ्यार पचमे प्रियो आनी केरी वाठारांत सद्याक पावसाक लागून जे पळय मळे शेतकारांनी रोयिल्ले तांचे भरपूर प्रमाणांत लुकसाण जाल्लें आसा आनी तांकां ही सरकारान लुकसाण भरपाय दिवची अशी तांची मागणी आसा. मात जी पळय फॉर्मां आसात लुकसाण भरपायचे तांचेर एक क्लॉज आसा 1/14 उताऱ्याचो तो काडचो अशी तांणी मागणी केल्ली आसा. सो ह्यो तुमकां दोनूय सविस्तर बातम्यो गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक मुजरत पळोवपाक मेळटल्यो. थँक्यू दिप्ती. आतां आमी पुराय दिसाच्यो ज्यो घडणुक्यो घडला ताचो आमी नियाळ घेतलेलो आहा. तशेंच हेर बातम्या लागून गोमंतक TV आदी सबस्क्रायब तशें फॉलो करात. कॅमेरामॅन नितीन सयत ऐश्वर्या खर्जुईकर. हे बुलेटिन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रुमांतल्यान घेवन येतात. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमचे मेरेन ह्या बुलेटिनांतल्यान पावयतात. गेल्या पाहिजे की ही दुसरी आणि तिसरी फेरी आहे. पुराय गोंयांत कितें घडलें वास्को शांतीनगर वाठारात एक ट्रॅजेडीक इन्सिडंट घडलो. गोंयच्या कांय वाठारांनी बरो वाऱ्या वतेचो पावस पडलो. तांकां बऱ्या प्रमाणात ही रक्कम सरकारान दिवची. रेंट बाईक आणि रेंट कार भाड्यान दवरपाच्यो केल्ल्यो तांच्यांनी. गोंयची फामाद माल्याची जात्रा समिती आसा ते बरीच तिडकल्ली आसा तर ते सगळे जमिल्ले आसा. हाचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक टीव्हीन केल्लो आसा. ग्राउंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरिल्यात. तंबाखूच्या व्यसनां गाडोवपा खातीर संवसारीक पावंड्यार भरपूर यत्न चालू आसा. डिजास्टर मॅनेजमेंट तांच्या वांगडा मिटींग केली. आनीकूय महत्वाच्या अपडेट्सां खातीर गोमंतक TV पळोवपाक विसरूं नाकात. हैदराबाद गोमंतक TV.